गाइस अशें ना हें स्टिकर अशें येता ओके हें स्टिकर ना पळय हूक अशें येता आनी हें असो सेपरेट हूक मेळटा तें हूक आसा पळय तें हितून भितर घालप अशें प्लेस करप आनी जेन्ना वॉला लायता न्हू तेन्ना फाटल्यान एक स्टिकर आसता तें काडप आनी लावप तुमकां एक लावन दाखयता हांव ओके पळय ना हें अशें करून घालप एका राव दाखयता तुमकां ओके घातलां स्टीक उरता ओके आनी हें सगळें फाटलें काडप अशें करून स्टिकर आसता तें एक मिनट हात दिसा काळे जाले हांवें हांव आत्तां मम्मीगेर सावन येयलें आनी ते काजू बी बांदले आमी तुमी पयलें आसतलें लास्ट व्हिडियो अशें करून स्टिकर आसा तें काडप ओके आनी तें स्टिकर काडल्या नंतर ना तुमकां जाय तें फोनार चिकटोवपाचें आतां आमी कॅलेंडर चिकटोवपाक खंय चिकटोवया म्हणटा लाय म्हणटा कॅलेंडर तुका जाय तें लाय तेला ना गोस वोड लाय हांगा लागला हेजे वोड लाय आनी मिडल घे मगो ते ब्लॅक हें आसता पळय मिडल घे हय ओके आनी सो हें विथआउट ड्रिलिंग हुक्स हेजे ना एक बाटली सुद्दां मूव करपाक शकता इतली वजन घेवपाक शकता तें ओके तुमकां जाय जाल्यार हाडपाक शकता म्हाका बी थोड्यो दियो हांवें बांदल्यो त्यो खबर आहा तुका कॉम्बिनेशन पाड्या आहा तुगेलें पळय आतां घऱ्या वांगडा ते बी पिकलेले बरकयीचे वांगडा काजू बियो दी बिकना ते बिकना खावपाची घरी येयले घर दी चालला कळना तू बेश्टी इरिटेट करना दी तूं म्हाका आतां पळय खायला तेणी घर म्हाका दिना सगळें खायनाका म्हाका भितर हाय गायज गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू अवर चॅनल आनी आयज ना कितले दिसांनी गेल्या पावस पडटा तो बी दोन साकून 4 साकून सकाळचे पडटा आनी म्हाजे जादू जावन वयता रेनकोट घातलो ना मुगो ते पावस पडटा आसतना रोकडो पावता तेगे स्टुडंट्सांक विचारता हांव खंय रावताय काय म्हण कित्याक लोकेशन हांवें कोणाक सांगला न्हू समज तुमच्यांनी ना आयडेंटिफाय करपाक जाय जाल्यार अजुनूय करात ओके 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 गोइंग ऑन पावस व्हर तरी बेश्टी रेनकोट येता सन लागला तर रेनकोट आसा ओके ओके बाय बाय आनी हांव आतां ब्रेकफास्ट करता मागीर सगळें सार करता बेडशीट बी सगळी much later सो गायज हांव आयज परत येयलें हिंगा म्हाका थिंग बेजार येता म्हणून तेल्या नंतर हांवें ना कितें तरी पयलां हिंगा मेजाचेर दवरलें आसलेलें हांव बी सरप्रायज इतले बेगीन कशें जाली म्हण तें ओके सो हिंगा आसा घोडी काजूची दीस आय कॅन थिंक ऑफ म्हळ्यार ती जावंक शकता ह्या टायमाची पूण ही फुलेरां ती कशी मेळ्ळी कोणीक दोन गेलो तो खबर ना कित्याक मम्मी आनी पप्पा कामाक गेला आहा कोणी हाडली ती मागीर कळटली ती येयले नंतर पूण पळया कितले व्हड फुल्ले आहा ते आनी ही बेडशीट हांव घेवन येयला धुवपा खातीर आतां तुमी ह्या व्हिडियो पळोवन लोकेशन विचारनाकात ओके खंय मेळटा खंय मेळटा काय म्हणून इतले बेगीन म्हाका कित्याक म्हाका बी खबर ना खंय मेळ्ळी ती जें काम करपा हांव येयलें खबर आहा तें काम करया पयलें आनी सपोज टायम मेळ्ळो न्हू जाल्यार ही दोनी ना भाजून खावचें मी त्या भाजून खायल्यार ती बरी लागता ओके सो आतां जें काम करपा येयलें तें काम करपा वयता तेन्ना तेरासीच्या हाडल्या तेरासी कितले चिकोल आहा पळय हें खंय तरी पिशवे पडले आसतले आनी हिंगा हांवें ना एक क्यूटशें मशीन पळयलां तें असलें मशीन हांवें ना केन्ना पळयलें नासलेलें मे बी ना अशें सुपारी पडले आहा पळय हे सुपारी काडपा आसता तें पळय ट्राय करया
ही पळय सुपारी आं आय थिंक हितून भितर घालप ती सुपारी पळय हें घालून अशें करून घालप आनी हें अशें करून काडप दिसता मीन्स सो हें येता तेजें सारकी प्रॉपर दोनी हात यूज केले न्हू जाल्यार येता तें हें ना सुपार सोलपा मशीन ही पळय दोनी हात ना यूज करून हांवें एक सुपार सोलली अशें करून तेची कट्टी येता भायलें आनी हें सुपारी येयली सो ह्या मशिनाचें हांव प्रमोशन करनासलें जस्ट तुमकां हांव सांगतालें हें मशीन हांवें पयलीं म्हणून केन्ना हांवें पळयलें नासलें तेजे खातीर ओके आतां हांव जें काम करपा आयलें तें करता सो गायस आतां आमी ना घरा कडेन पावलें ते फुलेरा आहा पळय तितून पयलें भाजून म्हाका मम्मीन दिलें तें खायलें हांवें ती एक भाकरी खायल्ली थिंगां ओके केल्ली आनी ही स्पेशल म्हादेवा ती धाडलेली 2 भाकऱ्यो आतां येवन हांव ना त्यो बी खाता ब्रीज जाला ते सगळें पीठ आसा पळय तें मिक्स करून वेजिटेबल बी सगळें मिक्स करून केल्ले ऑलरेडी हांव खावन येयलें आतां एक वांट्या बी हांव खाता